म्हजें नांव आंतोनियो फेर्नांडीस. हांव रावतां पोमोरपा आरांव पाडो आरांव. आनी तुजें काम कितें? म्हजें काम हें आमचें शेताचें काम करता हांव. झाडां कातरपाचें काम करता हांव. दुसऱ्यान अशीच कामां पेंडपाक तें करपाक तसलें काम. तें सदां आमचें काम घालचें आजून पर्यंत तें चालू आहा. ओके. शेतान कितलीं वर्सां काम केलें? शेतान हांवें 13-14 वर्सां काम केलें. शेतान काम आनी मागीर कितें केलें? मागीर हांव भायर गेलो. कितलीं वर्सां भायर काम केलें? भायर 20 वर्सां. 20 वर्सां भायर काम. कशें कितें म्हूण काम केलें? ते ऑफिस बॉय हाजे ऑफिसान आहलो, गाडयांच्या शोरूमान आहलो. थंयसर तें काम करून तितलो पगार तेन्ना नाहलो आमकां. 100 जितलो मेळटालो. आनी मागीर थिंयसर येवन घरा येवन हें जालें. घरा येयलो सोडून कित्याक म्हज्या भुरग्यांक काजार जाल्या उपरांत भुरग्यांक हें घेतलें आनी भुरग्यां बरोबर आयलो. भुरग्यां बरोबर येवन मागीर हांवें म्हजें पत्तें आहाय तें म्हजें आदलें शेताचें हाजें सगळें काम चालू केलें. आनी सुसेगाद आतां शेतान आमी शेतांतलें काम सगळीं शेतान येता. एक सांग, तुज्या भुरग्यांक तुवें शिकयलां हें शेतान? कशें शिकयलां? तांकां सदां हांव म्हजे बारी मागतालो सकाळ शेतान. हांव गेलो म्हजे फाटल्यान तीं येतालीं. आतां तीं हांव घरा आसा म्हणटा डॅडी आयज वचनाका, आमी सगळीं बाराबर या म्हणून. बाराबर गेलो म्हणटा आमकां बेगीन जाता. आनी तूं एकलो गेलो म्हणटा तो आख्खो दीसभर करता तुका वाज येता. तुमी बाराबर आसता तूं भुरग्यांक सांगचें जाल्यार. आतांच्या माय बाय कितें करता, भुरग्यांक म्हणटा ते हें नाका, कोण तें आमचें हाचेर हें घालूंक नाका, सांग हें करिना. शिकल्या भुरगीं तांकां शेतान वचोंक नाका, हें करूं नाका. पूण तूं भुरग्यां शेतान वचत जाल्यार तुका आमकां फायद्याक कित्याक आमची फुडाराक आमच्या बरें पडटलें. कित्याक जरी तर तूं आतां मोबायल घेवन बसलो जाल्यार फाल्यां जर भुरग्यांक ताका आमी जर समज मेळले आमच्या फाटल्यान कोण तांकां कांय समजचें ना, कितेंच करपाक, रांदून जेवपाक कळचें ना सारकें. आनी मागीर तांकां ती मागीर उलोवप अशें कळनी. मागीर म्हणटलें पयशे आसून पण फायदो ना, कित्याक आसचें ना आमच्या लागीं. कित्याक आमचो हें सगळें पिड्यार जातलें. हें मेळना आमकां. हें घेवचें ना की बाबा म्हजें आतां हांवें म्हाज्या भुरग्यांक दाखयलें म्हणटा तीं जाणा न्ही कितें करूंक जाय, कितें करूं. भातां चोडून लावं येता, भाजी लावं येता, कितें लावंक जाता हें करूंक जाता. आमी आजून पर्यंत भाजी केन्नाय ल्हान खाता. लागची बाय म्हज्या भुरग्यांक सांगना म्हणजे पुता तें करता. कितें बारीक बारीक कामां करपाक घरान फाटल्यान सगळ्यांक गारफां करून लायता आनी करून तेजे प्लांटेशन वाडयता. झाडां वाडयता, हें करता तें करता. म्हणजे आमच्या फाटल्यान सुवात आहा, जमीन आहा. ते जमनीक ती गारफां घालून सगळ्यांक हें करून आमी थोडीं आतां आंब्याचीं गारफां घातल्या, आवकोडीचीं गारफां घातल्या, थोडीं घातल्या, थोडीं जाल्या, लिंबे घातल्या लायल्या. ते सगळ्यो हें करता तो. म्हणजे तुमी घरानूय तुमचें ओन उत्पन्न करतात? पळय म्हणजे आमकां कितें खावपाक जाय ते वस्तू जाय न्ही. दुदी लायता, हें लायता, हें करता, सगळ्यांक तें करून आमी आमकां म्हणजे पोरसूं गोंयांक तुमी करतात? फुडें हें वयता. पयलीं आमी रोंपे लायताले, आतां रोंपे लावंक मेळना. कित्याक आमची हें ना चड सगळ्याक केन्ना उदक भरलां, सगळीं हें बंद केलें, शेतां वता येना तें बुडटा सगळें. बुडटा म्हणटा आमकां ते रोंपे तें लावंक मेळना. आमकां मिरसांग खूब पिकताले, मिरसांग काडटाले आमी शेतार. आमी आतां पळय शेतान वांयगण बांदताले आमी. वांयगण आमकां सद्यो जमतालो दोनूय भुरग्यांक आमी चौगांत आमी भायल्या मनशांनी काडनासले, आमचेच आमी म्हणटाले करताले. त्या भायर तीं इस्कॉलाक वतालीं. इस्कॉलाक मागीर तीं वता. ते हॉलिडे आसता पळय तेन्ना तीं आतां तीं कामाक वता. तेन्ना कामाक पर्यंत वता आसतना तीं म्हणटा की आमी डॅडी तूं राव वचनाका, एकलो वचनाका म्हणटा तीं. म्हाका एकलो वचोंक दिना तें भुरग्यांचें हें आसूंक जाय. माय बाय कामबाण आसत न्ही जाल्यार भुरगें मागीर तुजे बराबर येता. जाय पळय तें हें तुका सांगता कितें करूंक जाय, हें करता आमी हें करया, हें करया म्हणून जाल्यार तुका तुजें मातसो मागीर हें वाडटा न्ही. म्हणजे भुरग्यांक सांगना आपणा बाबा हाजें बरें येता. म्हाकाय खोशी कशी भोगता कित्याक भुरग्यांक सांगता. आनी हांवें तांकांय सांगूंक जाय बरे भशेन न्ही. आनी हें कर तें कर जायना. तें करया आमी करया बराबर करया. तें हांगासर येता सगळ्यांक येत म्हणून न्ही आमचे सगळे भुरगे हांगासर जाल्यार ते पर्यंत म्हाका हें करता, आयकता. हांवें सांगता तें कितें सांगूं तेन्ना वचनाका तें वचना, आयकता तें सांगता सगळ्यांक. भुरगे वाड्यांतले भुरग्या पर्यंत तें आयकता. तूं झाडां चडटा तेजे बद्दल सांग. कितलीं वर्सां जालीं तुका काम करता? ती आतां पयलें दाखयलां हें सांग घरा आयिल्ल्याक सांग हांवें करता. पळय केन्ना हांव 1975 हेतून आमच्या हातून आयलां घरा हांव. तें आतां 30 वर्सां जालीं. अदमास अदमास सुबेज जातली कडेन आमची एक वर्सां एक्झॅक्ट कितें अमकेंच म्हणटा सांग उगडाचें ना म्हाका. पूण उगडाचें सांगतलो हालो 30 वर्सां सुमार जालीं न्ही. तें चडटा झाडां चडटा आमकां करता सगळें काम करता. झाडां व्हडलीं झाडां कातरलें हांवें. तुका कोणें शिकयलें झाडां चडपाक आनी कातरपाक? हांगा एक अंकल आहालो ताजे बराबर हांव केन्ना केन्ना पळयलो धाकलो आसतना. पण चेड्या वच चड येतो म्हणटालो म्हाका ते सायडीन राव मरे तिजो सांग मार
आनी हेडो तूं ती मारल्या म्हणटा तेणें पडटलो तो उगडासर गोडर अमक्या जालें म्हणटा आवाज जालो म्हणटा गोडर म्हणटा ते जाणा ते म्हाका ते मातशें दाखयलें मागीर त्या उपरांत हांवें तें म्हजें वाचून हें केलें मागीर हांवूय आमचें आहा न्ही आमचें आहा वाठारांत ते बटन जोर येता कोणाचें कितें बेडूंक जाय किडूंक जाय मागीर ती म्हाका संवय जाली ती संवयच उरली म्हजी ती अजुनूय म्हाका संवय आहा ती घालपाची आतां तूं हांवें झाडां चडटा हांव भिरांत दिसना ना वयर चडलें म्हणटा कितें दिसता ना भिरांत ना आमी अजून भियेना हांव खंयच्या झाडां आसा आनी तो म्हजो एक फ्रेंड आहा प्रकाश म्हणून ताका तो बराबर आसा जाल्यार म्हाका वयर भिरांत गेल्याय झाडां चडटा कशें कितें वयर धाडस जाता वयर चडप कित्याक भिरांत आमकां वयर चडलें ना कितें जालें तुका तूं एक पाटी सकला पोवन भियेशी जाल्यार तुका चडोंक जायना आनी समज न्ही आतां झाडां चडलें सकला पयलें आनी वयर सकल पयशे जाल्यार तुका चडोंक येना तुजें तुवें कितें गोट आपूण हें कर आनी दुसरें कितें आहा म्हाजो करता आनी देवा लागीं मागता सायबीण मागीर तुका जेजू बाय सदच्या पयलीं हांव हजार करता बाय सत्तान येता आनी मागता आनी सायबीण मागून म्हजें काम कर म्हणून ती मागलें म्हणटा तें म्हजें काम ती करता देवाच्या म्हज्यान म्हणूंक जायना की हांव करता म्हणून तें जायना पूण ती मागलें म्हणटा देवा लागीं तें म्हजें काम जाता खंयचें कसलेंय काम ना खंयच्या कामाक वयता म्हणटा देवा लागीं मागता येतो आनी मागल्या बरोबर बाय सर ना हांव हजार केल्या बगर केन्ना तसो ना आनी गेलो म्हणटा सायब आमी कामाक आयल्या आमकां तूं राख सगळें आनी मागीर तूं मागीर चडटा झाडां आनी मागीर कशें कितें प्लॅन कोत्ताय तूं आतां कोणें सांगलें म्हजी हांवयो कातूर सायडीचे कशें कितें सांग मागीर तो ती वयर वचून पयलें न्ही हें वयर ती वयता मागीर तो प्रकाशान खबर जाता तो म्हणल्यार तो वयर करा त्या झाडां जोरी घातली थंयचो सांग थंयचो तेजे सान सकयल देंवयलें ते घरान खाल्यार हे सायडीन घालून घेतले ते पयलें पळयता आनी मागीर ते सारकें एक सायडीन करून आमी हाजेर घेता आनी तुका आतां लोक आपयता आसतले हय लोक आपयता आतां ना झगड्यात कितें जालें जाल्यार अंगाला काडून जाता आतां ते कोण येवंक ना सायनाले सगळे येवन हें करता म्हाका अंगाला आपय म्हणटा ते अंगालाक सांग अंगार रोखडो करतलो कितेंय जाल्यार पयलें म्हणटा तितले नाहले ओपन म्हणटा आतां ते कितेंय जाल्यार कित्याक आख्या गोंया भोंवला हांव झाडां कातरपाक आख्खे गोंया गेलो हय आख्या गोंया कारवार पर्यंत पावलो हांव माड पाडपाक अरे बापरे थंय पर्यंत वचून माड पाडून माड कातरून आयलो आनी थंयचो ते काय करता ह्यो आंबो कातरलो आमी 45 मिनटांनी अरे बापरे तेवढे तो 45 मिनटांनी सगळे वजा 45 मिनट लागले म्हणून ताणी सांगला 45 मिनट लागले म्हणून अंकल तुका म्हणून उडोवपाक ते सगळे सायडीन काडून जावन म्हणजे तेका दुरी घालें हे मदें दुरी घालें तेणें दुरी घालें ते सामावून ते पडो नासतना सगळे भायर म्हणजे ते कितें आहा तुका तूं तें कातरता न्ही तेन्ना पळोवंक जाय अमक्याच जाग्यार कातरल्यार अमक्याच जाग्यार पडटलें म्हणून तुका प्रश्न तेन्ना पगार चड नासलो न्ही पयले आयले तेन्ना पयले वेताले तेन्ना आमकां हें करून हे घरा आयल्या उपरांत 5 रुपया सुमार दिताले दिसाक चड 5 रुपया 4.5 रुपया आहले पेडाक 5 दिताले पूण हें जातालें फॅमिली कितें हे जावताले 5 रुपयांनी हय 5 रुपयान जाताले म्हणजे तुवें मेहनत करूंक जाय न्ही ती त्याची मेहनत आहा तुज्यान आतां तूं समज तूं हें करून घेतलें न्ही आमी हें घातलें सगळें आमी केलें तातूंतय वांटे तातूंतलें हें करून तांतलें हें मिक्स करून आतां बरो झाडां रोंपे लायताले तांतलें कितें हें घालूंक येता मिरसांगो जाल्यो त्यो इकूंक येता वा आनी कितें केलें विरियल जाल्लें तें इकून ताल्लें हें मागीर खावपाक जेवपाक भाजी गालाची मेवली इकती हाडूंक नाका न्ही म्हणून तितलें तुका गालाची इतलें हें जातालें आनी तितलें बरें जातालें आतां कितें आहा तुका सगळें इकतें हाडचें पडटा म्हणटा तें जाग्या पयशेच मोडचे पडटा आख्या सारकें न्ही तेका लागून तें प्रॉब्लेम आतां तुका कितें आसलें तुका तें आमी घरा करतालें सगळें मिरसांगो आमी चिंचो सगळें काडून आसतालें म्हणटा तें आमकां सुका सुशेगाद खावंक जाय आतां पळय तूं आतां आयकलो तें म्हाका आमी घरा येतलो इकते आमी हाडना आहलो म्हाका आमी अशें आमी ना आतां लायले हांवें आमी काडून गेलो म्हणटा ते लोक दितालो न्ही म्हाका जाय ते काडले दिले अरे बाबा भुरग्यांक दी तुज्या 10-15 दिले कोणे 20 दिले कोणे 25 दिले कोणे थोडे खाते थोडे ते वयर काडले उरता ते काडून व्हर रे तूं म्हणटाले म्हणटा तांकां व्हर रे तुका कितें आसा ते काडले ते मागीर ते हाडून हांव ते घालतालो हातून म्हाका भुरग्यांक घालतालो म्हाज्या भुरग्यांक दितालो खावपाक कोणाकूय आनी कोण घाल आमचे कोण खाता काय दिता आतां पणस काडून गेले 2 पणस काडले योग्य जालो व्हर रे भुरग्यांक खावंक ताडा आतां कितें जाता आतां तुका ते कोण पुडूक पणस काडूंकूय वचना कोण हाडूंकूय वचना आतां एक सांग आतां तुमी आतां इतलीं वर्सां झाडाचें काम कर तुका कशें गमना की हांव बाबा हें झाड जाणटें जालां मोडोंक शकता घरार आसा तुमी केन्नाय सांगतात ते लोकांक पळय हें झाड कातोर आं पडटलें हय तुमी कितें एडवायस दिता लोकांक केन्ना केन्नाय हें जाता म्हणजे बागोवता आमी गमता ते बेंड जाता न्ही हें तेन्ना ते गमता जाय करपाक पूण तूं कितें आहा तुका तें सांग अमक्याच दिसा पडटलें हें सांगूंक जायना पूण तुमी ताका सांगतात न्ही केन्नाय पळय वांकडे आहा मोडत तें बागोवतलें मोडटलें मोडटलें हें जाय
सांगतात कितें पावस सोदता येना तें तुका कोता बरों ते सांगूंक जाता. आतां माड बागोलो ते माडाक 3 पांव आसता उबी 3 पांव आसता आनी ते एक पाव तुटले म्हणटा तो ते सायडीन चल्लो, दुसऱ्या पाव तुटले तिसऱ्या पाव तुटले म्हणटा सकयल पडटा. 3 पांवाचेर तो माड आसता. भितर सावन माड पळय आहा न्ही पयलो पळय पांव 3 येता भितर येता पळय ती 3 पांव ताका ती सारकी जमनीक सावन आसता ती पळय. आतां झाडाक पळय सगळ्या झाडाक अंडीचे पाव आसता भितर ते पाव जाय ते तर तुटत जालें. चिकवाक आसना, चिकवाक केन्ना कितें घालपाचें न्ही दोरी बारीक कित्याक झाडाक घालतात तूं व्हडल्या झाडाक झाड घालतात जाल्यार चिकवा दोरी घालूंक उपकारना कित्याक आमची ते गार्फ केल्ले न्ही ते ताका अंडीचे पाव आसना केन्ना चिकू उमटोन येवंक शकता. ते एका तेच पळोवंक जाय दिसलें. आतां तूं एक वयर चडलो कित्याक झाडार चडलो आनी ती आडये खांदे घालता ते खांदे सारकी आहा ना ती पयलीं पळोवंक जाय नाल्यार तो खांदो सांबाळतलो जाय जाल्यार तें पळोवंक जाय तें करून तें. आतां समज खांदो व्हडलो जालो आनी ती दोरी घातल्या तो खांदो सकयल जाल्यार सगळें मोडून पडलें ना आख्खें वयर सावन सकयल मोडून दिसता ना ते माड पडटा म्हणजे कितें तितूच हांव तुका सांगलें न्ही ती 3 पांव आसता तेका सारकी ते उबी सारकी वयर वता न्ही तो ते हे सायडीचे पांव पिड्यार जाता कोस्म येता पळय तेन्ना तो वांकडो जाता हे सायडीक त्या वयल्यान येता पळय तेन्ना तो त्या वतान हें जाता कळ्ळें न्ही. म्हणजे आतां हे सायडीचे पांव पिड्यार जाल्यार ते सायडीन तिसरे पांव तुटले म्हणटा तो सकलो पडटा. बाकीची पांव ती बेश्टी भायल्यान आसता पळय ते भाशेन तेका तो पडप आसता ते तेजे तयार पावर तो आसता म्हणजे ते कोणाक सगळ्यांक थोड्यांक सोदमा न्हू कोणाक सांगचे पूण ते ती 3 पांव ही पळय 3 पांव आसता पोंदाक भितर ती सारकी हाजेर आसता. आतां झाडां म्हणटा म्हणून तूं कुयदाद कसो घेवपाचो लोकांनी आतां जे भाशेन झाडां आहा लोकां लागीं जायत्या जाणांनी ताका कॅर घेतल्यार बरें पीक दिता कितें करपाचें अशें तुका दिसता? हे घालूंक जाय न्ही थोडे लोक कितें करता सारें हाडून घाल म्हणजे गव्हर्मेंटान सांग दिला म्हणजे घाल म्हणटा ते बोवाऱ्या हातान घालतात ताका कितले जाय पळय तें पळोवंक जाय आनी घालूंक जाय. आतां शेताक व्हरून बोवार सारें मारलें म्हणल्यार जायना न्ही तुवें पण आतां आमकां जेवंक बसी बऱ्यो वाडल्या न्ही बसी बऱ्यो जेवल्यार आमचें जायना तुका तुका कितलें जाय तितलें जेवंक जाय तुका येता ना तें ताका लागून तें तें करूंक जाय म्हणजे पळोवंक जाय कितें करपाचें आहा पळय तें. आनी आतां भुरग्यांक तरी मातशें शिकोवत बाकोवत जाल्यार तांकां बऱ्याक पडटलें कित्याक आमचें फुडें करपाक आतां फुडें कोण झाडार माडार जावं कित्याक सोडपाचो मनीस तुका ना. आतां तेजेरूच सांगता फुडें आतां ही आमची परंपरा आहा पळय ती गोंयची ते आतां जायते भायले लोक आहा सगळे भायर चडटात आनी मातशें मिशीन घेतात आनी चडटात आनी ही आतां गोंयकारान सांबाळूंक नाका तुका कितें दिसता? गोंयकार सांबाळूंक जाय पूण आमचे गोंयकार वचना न्ही सांबाळपाक वचना आमचो लोक सगळो चलता लंडन वता म्हणटा आमी भायर वचपाचें कित्याक चिंत एका तरी भुरग्याक हें जाय काम कितें करता तें ना भायर वचपाचें ना. तुजे बाराबर धरशीत जाल्यार भुरग्याक न्ही मोग उत्ता आनी तुजोय मोग उत्ता घराचोय मोग उत्ता आनी भाटाचोय मोग उत्ता सगळ्याचो मोग उत्ता. तूं तुजे बारीक आसत जाल्यार तूं तर ताका तूं सोडिना तूं तर तांकां दुसरे सोडून दिलें तें मागीर तुजें आयकना. भुरग्याक ल्हान आसतना तितलें 8, 6, 7, 8 तेन्ना तुवें तुजे बाराबर भोंवना तो मागीर तुजे बारीक भोंवता आनी जरी तर तूं 8, 9, 10 वर्सां 11, 12 जालें ताका तुजे बारीक भोंवंक जाय तो तुजे बारीक जाना कित्याक ताका हें आसना गाडयो जाय तांकां ना गाडी जावन कित्याक कोण ते येना तुजे बारीक येना ते कित्याक ती भुरगो खंयचोच तोच भुरगो न्ही तुजोच न्ही ताचो कोणाचो तूं जाय आसना म्हणजे कित्याक ताजी मायंड दुसऱ्या तकली पळय हें पळय आहा तुजी मायंड पळय आहा ती दुसऱ्याचेर वता सारकी समजून न्ही म्हणजे त्या दिवसांनी ताका लागून आतां पळय तो कोण आहा चेडवां मेळटा थंयची लायन कोण म्हणटा फुटबॉलाक ते सोडले दुसरे कडेन गेलो थोड्यांक तेन्ना मारपाक सरप पयस संवय जाली. एक पाटी तांकां मारी थंय गेलो म्हणटा तें सुरप आमी फ्रेंड मेळलो ताजे बारीक फ्रेंडशिपाचेर भोंवता फ्रेंड संवसार काबार तुका आनी कांय करूंक जायना. फुटबॉल म्हाका लायक पयलेच सांग फुटबॉल खंय खेळला तूं आतां? हांव जायते कडेन खेळ्ळां आमी पयलो आमचो अजय क्लबाक खेळटालो पयलो आकुयेनियान म्हापसा हें आसलें पळय तेन्ना आकुयेनियान ताका खेळलो हांव पयलो. मागीर हाका आमचो आनी जून हें गेल्ले हेजे क्लबाक आकुय पयलो तांचो मागीर हांव हें करून तांचे हें करून गेलो आनी मागीर हाका गेले आमी भायर गेल्या उपरांत थंयसर मागीर सारकें काडरगॉन्स टीम आसली ते टीम 3 वर्सां चॅम्पियन आमी कंटिन्यू. आतां वर्सां कितली तुका? 78, 79, 74 आतां 74 वर्सां अजूनय खेळता फुटबॉल? अजूनय खेळता जाता तुका? हय जाता
इतलें आहा रोगतान फुटबॉल. फुटबॉल म्हणल्यार मातशें हें जाता म्हाका इतलें म्हणजे हे गो. तूं गेमी बीन पळयताय भायल्यो? पळय तो सगल्यो गेमी पळयता हांव. गेमीच पळयत आसता हांव घरा आसत जाल्यार. सगल्यो गेमी पळयता हांव. हाजे सगल्यो मॅनचेस्टर युनायटेड सगळ्यान हाजी आर्सेनल फेवरेट टीम म्हजी. आर्सेनल ती केन्नाय आर्सेनल मॅनचेस्टर युनायटेड चॅम्पियनशीप जाल्लें तेन्ना. हय पयलां ती दोनूय पयलां. चेडवाची पयलें आनी हाजी पयलें. ते हे आर्सेनल पिड्यार जाले न्ही चॅम्पियन लिगाक आनी हे ती जिखली चेडवां जिखल्या. आतां आमची टीम कित्याक वयर सरना इंडियेची? कितें चुकता तेंचें कोचिंग चुकता कशें कितें? आमची टीम आमचे हे न्ही हे करूंक व्हरना. आमचे प्लेयरांक हे सारकें येना. सिलेक्शन जायना. सिलेक्शन सारकें जायना. दुसऱ्या वतान ते तुका आपणाचे कोण येता घाल म्हणटा ते. आमचे इंडियेक येना. तुका आमी हांगासर केलो तर 77 गेल्लो. 77, 78, 79 3 वर्सां आमी कंटिन्यू चॅम्पियन लीग चॅम्पियन काडर गोंयांत लीग चॅम्पियन. 3 वर्सां आमी ती हेज गेलो. मागीर ते म्हणटाले हिंदुस्तान आसतना तेंचे बारीक आमी ते म्हणटा व्हडले प्लेयर इंडियेक आसतना इंडिया क्वॉलिफायड कित्याक जायना काय म्हणून. व्हडले प्लेयर इंडियेक आसतना ते म्हणून इंडियेक प्लेयर्स प्लेयरांक सारके सिलेक्ट करूंक जाय. अमकेच प्लेयर नाय. आतां पळय ते आतां हे घालता ते म्हणटा ते हे अमको प्लेयर ताजे बराबर हाजे बराबर ते जायना. तुवें ताजे बराबर हाजे तुज्यान म्हाका आनी ताका कंपेर करूंक जायना. म्हाज्या हिसपान दुसऱ्या प्लेयराक तुज्यान कंपेर करूंक जायना. हांव ताजे इतलो म्हणूंक जायना. सारकें. ताजो पावर दुसरे भशेन आसता. म्हजो पावर दुसरे भशेन आसता. आतां पळय फ्रँक बेकनबावर जर्मनीचो प्लेयर तो एक ते भशेचो प्लेयर. आमचो रोनाल्डो पोर्तुगालाचो प्लेयर. दुसऱ्यान आमचो पेले ताका कंपेर तो खऱ्या प्लेयरान आमच्यान कंपेर करूंक जायना. कोण आमचे खंयच्याच प्लेयराच्यान तांकां कंपेर करूंक जायना. आख्या वर्ल्डाक संवसारांत तांच्या त्या प्लेयरांक कंपेर करूंक. कित्याक फ्रँक बेकनबावर, जॉन क्राफ्ट, दुसऱ्यान आमचे जॉन क्राफ्ट हॉलंडाचो, आमचो पेले ब्राझिलाचो. पेले 3 पार्टी वर्ल्ड कप येयला. आनी तसल्या प्लेयराक आमच्या प्लेयरांक कंपेर करूंक जायना. हे आमचे थोडे आहा ते तो हाजे इतलो ताजे इतलो ताणें ते गोल मारले. ताणें म्हणटा ह्यो गजाल 300 गोल 260 कितें गोल मारले पेलेन. पेले सारको बेस्ट प्लेयर संवसाराक. ताका फुटबॉल किंग म्हणून ताका बरें हें दिलं ताका रिकॉर्ड दिला तेजो पेलेचो. बेस्टो किंग म्हणून दिवंक ना ताका न्ही. ना तुका वर्ल्ड संवसारान किंग म्हणून बाजारला ताका आख्खो पेलेक. बाकी जाय कितले प्लेयर खाता पळय तांकां सांगूंक जायना. तूं आतां माडार झाडार चडटाना कसो कितें चडटा? तुजें तें मिशीन बीन कितें आहा? मिशीन आहा. आतां मिशीन घेतला. पयलीं बेश्टो चडटालो खाडू घालून आनी खाडवाचेर रावन. ओके. झाड पिरावन माड पिरावन कातता आसतना खाडवार रावन काततालो. मागीर दोतोरान सांगलें तुका हें नाका म्हणून पांयांक म्हणालो येतले तुजे टायट जाता पांय आनी शिरो गोड जाता हें करता ते खाडवाचेर. मागीर ते मागीर हांव ते हें करपाक हाजेर चल्लें मिशीन घेतलें. आतां कितें 10, 12, 13, 14 वर्सां ते मिशिनार चडटा. आनी सोंपेपणेन काडटाय तें? हय मिशिनार चडोवन म्हाका कांय न्ही चडोवंक आतां सोय जालें म्हाका ती. आतां माडाचें नाल्ल तुका जाले म्हणून कशें कळटा तुमकां? कितें कलर आसता कितें आसता? ना थोडेशे वयचेर पूण मारले करून टॅक्टीक करून आसता. थोडेशे आसा तन्ने आहा पळय ते टट करून आसता. आनी जर तुका सारको सदमा नाल्ल काडून हातान काडून घालो तुका आमचो सारको बाबा धुवन घालता सारको सुकला तो मागीर उडय आनी ती पेणी मार. नाजाल्यार तूं वचून वयर गेलो पळय 2-3 पेणी हे आतां आहा ते थोडे आहा ते आतां कातता ते उडयता सगळो. पेणी मारली उडयली. आल्लो नाल्ल म्हणटा ते हें ना जायना तें. तुवें पळोवंक जाय तो नाल्ल हो तो जाला सुकला हो ना. सुकला तुका वाचता खंयचेर पूट मारली न्ही टीक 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 जाता. तुमचे तो सुकला नाल्ल जाला तसो. आनी तूं जर मातशें तो तन्नो आहा मातसो जाल्यार जाता. ठक जालो तो मागीर काडनाका येता म्हणजे दवरून दुसरे फाटी मेळटा तुका समजलें न्ही तें. आतां तूं शिकला कितलो म्हणलें? 7वी 8वी 7वीन कितें सोडलां. मागीर तूं भायर गेलोच पूण केन्ना चिंतोंक ना अरे हांवें गव्हर्मेंट ऑफिसान काम केलें जाल्यार बरें हे त्रास काडचे चिंतला केन्ना? ना तें चिंतना. गोवोरमेंटाचें म्हाका कांय कळना. म्हाका लायकूच ना गोवोरमेंटान कामां करपाक कितें करपाक. कित्याक आमची गोवोरमेंट कांय करिना तुजे बद्दल. तूं कितलोय बरो खंय बरो तुका हें शिक तें शिक म्हूण बेश्टें तूं इतलें शिकून आतां इतले जाण शिकलेले आसा आनी कितें केलां. तुमी आसा इतले जाण शिकलेले भुरगे आहा ही शिरीस दिले ताका. पण गोवोरमेंटान तूं तुजें काम हें काम तुजें सारकें बेस्ट. तुका जाय जाल्यार कर ना कर. तुका खंय कोण तापयतलो म्हूण आसना. तुका कोण कितें करतलो म्हूण आसना. तुज्यान कितें कर तुवें बाबा चलयता ना म्हाज्यान जायत येना आमचो
फाल्यां काडटा तुजें कळ्ळें तूं काडूंकूच जाय म्हणल्यार चोडोंकूच जाय म्हणल्यार जायना न्ही आतां कंपनीन काम करतलो चोडोंकूच जाय हें करूंकूच जाय म्हणटा फकत हांवें तें 20 वर्सां थंय काम केलां तें हाका शोरूमान घालां काय शोरूम म्हाका पूण टेक्नीक सोडिना जालें म्हाका सारको बरो करता तिजो तें मागीर तकली म्हजी मातशी दुखोवंक लागली म्हणून हांव घरा आयलो नाल्यार म्हाका कंपनीन काडूंक ना हें करूंक ना कंपनी म्हाका 20 वर्सां एका डिपार्टमेंटान काम केलें सारकें मानतालें तें म्हाका सारकें इतलें सो आतां इतलीं वर्सां तुवें आतां हें हले काम शेतान काम केलें आनी कितें जोतूय घालतालो म्हणलें तुवें मागीर माडा ह्या कामान तुज्या लायफान तुका कितें दिलें कशें दिसता कितें दिलें हांव जाल्यार हॅपी कहो कित्याक आमच्या लायफान हॅपी कहो हांव कित्याक आमची पळय देवान म्हाका पळय सगळें दिलां हें दिलें कितें जाय तितलें दिलें म्हाका भुरगीं दिलीं बायल दिली काजार जालो भुरगीं बरें सुशेगाद दिलें आजून तेन्ना सुशेगाद हांव कोणाचें म्हाका कहलें कितें जाय जाल्यार भुरगीं म्हाका कितें करूंक दिना पुरो न्ही आनी कितें म्हाका संवसार लायफ फ्री घेवं जालें न्ही म्हाजें जरी तर इतले त्रास काडल्या ते म्हणजे आतां हे म्हाका तितले त्रास केले न्ही ना न्ही तें आतां म्हाका पाची आना जरी चलता ती करता बंद कर म्हणिना आतां हें काम पुरो म्हणिना म्हणटा तें तुका जाता जाल्यार वच म्हणटा तेणी तुका म्हणजे तूं कोन्ना काय हें म्हणून हें करना जायना जाल्यार कोन्नाका म्हणटा ना जरी तूं न जाल्यार वचना काय तेणी तूं जायना तुजें कोन्ना काय हांव म्हाजें काम करताच म्हणजे कित्याक हांव करता म्हाजें हाका बसून रावलो म्हणटा हें जाता मागीर म्हाका त्रास जाता असली जायतीं कामां आहा गोंयकारांची गोंयकारपण म्हणटात आमी हेच करून ट्रेडिशनल आमी वयसल्या तुका फुडले पिळगेक कितें सांगूंक दिसता तांणी आतां वावरूंक जाय भुरग्यांनी कसलें काम करपाक आनी बरे भशेन हीं तर कामां करीत आमची जाल्यार तुजें हेल्थान बरें उरता ओके आतांचे भुरग्यांक बरें पळय बरोबर कितें जाता म्हणसर प्रेशर आयलो कोणानी कितें जालें तो मेलो हें जालें बरोबर 35 वर्सां जाता भुरगे मरता आमी 70 70 80 90 वर्सां आसतालो लोकांतलो आतां कोण आसता कित्याक लोकां दिसता आतां सगळें काम करतालो तुजें आंग घालता हें जाता त्या भुरग्यांनी जर आपण तितून हें करीत जाल्यार तूं बसून रावलें म्हणटा तूं हें जाल्ल्या भशेन जाता आनी आतांचे वर्सां आतां चडशें कितें पळय तुमी कितें फास्ट फूड बीन सगळें खाता फास्ट फुडा मागीर बरें न्ही तें तूं आतां पळय आतां हें करता म्हाजें आतां इतलें हांव सिरीयस करता काम करता म्हाका बशी जाय आनी कोडी हांव म्हाजें चेप्पू लावप तें म्हाका जाय बारीक तांदळाचें शीत घेवंक हांव काम करूंक जायना कित्याक म्हाका घट जाय कित्याक हें जायना म्हाज्या लागीं जरी तर तीं भुरगीं जर ते भाशेन आमचे आदले भाशेन खायत जेयत हें करीत जाल्यार ताका प्रॉब्लेम आसना कांय न्ही आमी आतां खाता जेवता जाल्यार म्हण हें आहा न्ही ना जाल्यार कोण आसना हालत सो तूं हॅपी आहा तुजे लायफान हय हॅपी हॅपी जावन म्हाका जाय दिला आनी अजून तयान देव दिता आनी कितें मागलें जाल्यारूय म्हाका मेळटा रोखडेंच फकत तुजी भलायकी बरी आसा हांव तितलेंच मागता त्या लागीं हांव मागीर नाका हें जाय तें दी तें दिवं म्हाका कितें ना आतां पयशे ना आपूणच तेंच दिता फाल्यां जाय पूण आयज तूं मागल्यार सायबा तूं म्हाज्या आतां पांय सावथ भलायकी घोटाय बरी दिता आतां पांय घोटाय दी आतां चडोन काम करूं ताकद पुरो म्हाका तितलें तातूंत म्हूण तुका कितें जाय न्ही म्हाका तितल्याच भितर तितल्याच टायमान येता रोखडेंच कोण ना कोण कितें घेवन येतलो कोण ना कितें करतलो म्हणजे देव हें करता सावल करता आनी कितें जाय आनी काय नाका थँक्यू